मोगा चेष्टा न्हू आमी साडे कलाच्या चवथ्या आयतारांत भितर सरल्या आनी हो चवथो आयतार आमकां विशयांत म्हणटा आतांच आयकलां तें शास्त्र लेगीत कोरें जालें आनी ह्या विशय आमकां केरीतपणीन आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां फावो जाता जाल्यार ल्हानशी गोत आनी ल्हानशी वस्तू आमच्या दोळ्यां मुखार हांव तुमकां हाडूंक सोदतां आमी तर आमच्या जिवितांत बऱ्यांतली बरी कार घेवंक सोदता जाल्यार आमी रोखडी इंटरनेटाचेर वचून पळयतात पूण जायते फावटी आमकां ती मेळना देखूनच आमी दुसऱ्या सभेक विचारून आनीकूच म्हायती काडटात कित्याक आमी ती घडये जायते फावटी नाकारतात वा रिजेक्ट करतात एक गिन्यानी मनीस असो म्हणटा आमी तरी कोणाचें बरेंपण करतली जाल्यार आमी दुसऱ्या सभेक खूब मोग दाखोवची गरज आसा पूण कोणें तरी ह्या गिन्यानी मनशाक विचारलेंवूय जाल्यार मोग दिवन देखून कांयच जायना जाल्यार आमी कितें करचें पूण हो गिन्यानी मनीस म्हणूंक लागलावूय आमी आनीकूच अदिकूय ताका मोग दिवची गरज आसा अय म्हज्या भावा भयणीदो ह्यो थोड्योच म्हणण्यो थोड्योच गोत्यो आमच्या जिवितांत घडटात कित्याक ह्यो गोत्यो आनी घडण्यो आमच्या जिवितांत ल्हानशी नियाल करूंक आमच्या जिविताचो ह्या आयताराक आमकां आदार करतात आयचो विशय जो आसा तो विशय आमकां म्हणटा जेपणी देवाच्या पुताक ह्या संवसारांत आमच्या पासत बरी खबर आनी देवाची वळख दिवंक आमकां ताणें विचून ताका विचून काडलोलो तेच परी आमकां भाव भयणी दर एकल्याक पयले सुवातेर विचून काडलेलीं आसात आमकां विचून काडलेलीं आसात हे क्रिस्ती धर्मांक एक आपोवणें दिवन सदांच आमी म्हणटात आमच्या जिवितांत आमकां हे पाद्री आनी माद्रीकूच विचून काडल्यात एक बरी खबर ताची परगट करूंक ना भाव भयणी दो आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमकां सगल्यांक बातिस्मा वरवीं दर एकल्याक विचून काडलेलीं आसात आनी विचून काडून ही कार्य आमकां कसली दिल्या काय पयले सुवातेर आमकां कार्यां दिलेलीं आसा जे परी देवान आपल्या पुताक ती कार्यां दिलेली ही संवसारांत बरी खबर परगट करूंक तेच परी म्हाका आनी तुमकां ही बरी खबर जियेतना दुसऱ्या सभेक परगट करूंक आमकां सगल्यांक बातिस्मा उदेशी कार्यां दिवन विचून काडलेलीं आसात ही जावन आसा पयली वस्त आयच्या विशयान आमकां फावो जाता दुसरी वस्त ती म्हणल्यार भाव भयणी दो ह्या विशयान हे वळींत म्हणलेलें आसा जे शास्त्र लेगीत आतांच आयकलां तें खरें जालें आज भाव भयणी दो आमच्या जिवितांत विचून काडलेली आमी मनशां जियेतली जाल्यार दुसरे सुवातेर आमी स्वताची मनशां जावंक गरज आसा जे स्वत आमी जियेतात तेन्नाच आमी घडये दुसऱ्या सभे परगट करूंक पावतली तेन्नाच भाव भयणी दो लोक हें स्वत मानून घेतली आमी तर हें स्वत जियोंक ना जाल्यार आमी परगट करूंक पावचे नात न्हय म्हूण लोक तें स्वत मानून घेवचे ना जायते फावटी घडये आमच्या जिवितांत आमी घडये मोगाचें जिवीत जियेनात देखूनच दुसऱ्याक मोग दिवंक आमी पावनात न्हय म्हूण दुसऱ्याची बदलणी आमी करूंक पावनात दुसरी वस्त म्हणल्यार आमी स्वताचे जिवीत जियेतात तेन्नाच स्वत परगट करूंक पावतली आनी स्वत लोक मानून घेतलो ही जावन आसा दुसरी वस्त आमच्या जिवितांत आमकां लागू जाता जाल्यार आयच्या दिसाक मागुया ह्यो दोन वस्तू आमच्या जिवितांत घालूंक पयले सुवातेर आमी विचून काडलेली पोजा कशी देवाची जिवंक दुसरे सुवातेर हें स्वत आमच्या जिवितांत जिवन हें स्वत आमी संवसारांत परगट करूंक आमकां दर एकल्याक कृपान बोल ह्या चवथ्या आयताराक मागुया